Hello and welcome to Goa 365's News Bulletin with me, Brian Sequeira. Goa Forward Central Executive Committee has extended its complete support to Vijay Sardesai and the legislature wing of the party. The party has also criticized GPCC President Luisin Falero's statement that Goa Forward had a hidden pre-poll alliance with the BJP. The Central Executive Meeting held a meeting with Fatorda MLA and Cabinet Minister Vijay Sardesai on Saturday. Vijay also expressed his aim to make Fatorda a model constituency of development based on Goikar Pond. ही युती पहिलीच जाल्ली और ते आमचे बरोबर येवपाचे नाशिल्ले अशे कांय तरेचे ताणे काल पत्रकार परिषद घेवन आरोप केल्ले आसात. ताजे बाबतीत गोवा फॉरवर्डाक क्लियर सांगपा जाय की लुइजिन फालेराक हो उलोवपाचो रायटच ना. म्हणजे काँग्रेसीच्या आनी कोणें उलयलें जाल्यार तरी आमी समजून घेवपाक शकतात. ज्याचे विश्वासघात हो पहिली दिसासान जाचो मुद्दो आशिल्लो, एकमेव एजेंडा घेवन जो गेल्लो, ताणे आनी आमचे कडेन उलोवपा खातीर कांयच दवरिल्लें ना लुइजिन फालेरोन. दुसरें म्हणल्यार लुइजिन फालेरो शिवाय आमी दुसऱ्या खूब जाणां कडेन उलयताले आनी तांकांच खबर आसा की तांचें गव्हर्नमेंट कित्याक जालें ना. हें दिगंबर कामतीन सांगलां, हें जेनिफर मोन्सेरातान सांगलां, हें रेजिनाल्डान सांगलां आणि विश्वजीत राणेन ते करण्यांनी करून दाखयला की काँग्रेस पक्षाच्या लिडरशिपी सकल हे गव्हर्नमेंट कित्याक जालें ना. आनी तांचो सगळ्यांचो अंगुली निर्देश जो आसा तांणी सगळ्यांची बोटां दाखयलात. म्हाका दिसता हांची सगळ्यांची बोटां लुइजिन फालेरो हो काँग्रेसीचो अध्यक्ष हाजे कडेन आसा. हांव हे मंत्रिमंडळान इतल्याच खातीर गेला की एक म्हणल्यार गोवा हॅज टू बी टेकन फॉरवर्ड. टू वी हॅव टू गिव स्टेबिलिटी टू द गव्हर्नमेंट. स्टेबिलिटी म्हणटा कितें? आज स्टेबिलिटी म्हणते आनी एक अशें जाता की काँग्रेस पार्टी 24 वरां बरोबर एक कडेन उरूंक शकना. हे स्टेबिलिटी दिवंकूच शकनासले. हे आठवड्याक एक सरकार पडपाचो आनी लास्टाक प्रेसिडेंट रूल येवपाचो आनी दिल्लीचो एक कोण तरी दिल्लीवालो IAS ऑफिसर गोंय चलोवपाचो. आतां आमी जें कितें केलां तातूंत एक गोंयकार तरी गोंय चलयता, जो गोंयकार सेंटराक नंबर 3 पोजिशनान आहा, ताका सकयल हाडला आनी ताका मुख्यमंत्री आमी केल्लो आहा. म्हणटकर गोंयकार चलयतलो आनी गोंयकारवादी सरकार दितलो. Meanwhile, a delegation of Velim villagers along with Father Romano Gonsalves also met Vijay Sardesai and submitted a memorandum to him. They have asked him to resolve the Velim church issue as soon as possible. ही केस आपण फाटी घेवपाक शकना म्हण चीफ मिनिस्टरान सांगले. ते कोण चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें हांव तुका पर्रीकरान सांगलें. हांव तुका मंत्री म्हणून सांगता की हे केसीचें रिझोल्युशन बरे भशेन ही केस सॉल्व जातली बेगिनतल्या बेगीन. म्हाका लिगल टर्म्सान कमिटमेंट दिवपाचो ना, कित्याक तो जर लिगल टर्मान कमिटमेंट दिलो एक मंत्री स्पेशल प्रोसिक्युटर जायना और APP जायना. आय डोंट वॉन्ट टू स्पीक एज इफ आय एम स्पीकिंग इन द कोर्ट्स, but our sympathy lies with Father Roman and the 22 people, and we will take a side that is pro them. I am speaking on behalf of Goa Forward as also as the Minister of the Cabinet. Our reporter Ramesh Naik Raut from Fatorda.